आणि बेस्ट म्हणते ते कितें जेन्ना आमी उसगांव खांडेपार झगडले तेन्ना आमी एनजीटीन केस घाली कित्याक ते भारतीय चालू सर हा पाटील आता तुम्ही तस जाल्यार हय इतलो भयानक आणि प्रोजेक्ट ना कित्याक हांव कित्याक म्हणटा हुंवाराचें जें उदक फोर्टान येता ताका ती थंय खोल आसा म्हणून ते सगळें उदक वचपाक शकता हय आता बंधारा बांदतले तांकां कितें करचें पडटा तांकां न्हंयेचे सकयल जे हें आसा तळ आसा हय तळ आसा थंयच्यान तांकां कॉन्क्रीट घालून वयर हाडून फ्लॅट तयार करपा पडटा ताका ते एप्रन म्हणटात आमी सगळे कडेन तांगे हे बी पळयले पयली गजाल म्हणल्यार लोकांनी जी म्हायती मागल्या ती WRD कडेन ना आनी तांच्यानी ती दिवपाक जायना पूण तांणी थोडे जे पेपर दिल्या कागद दिल्या ती आमी वाचल्यार आमकां अजाप जाता की जे जाग्यार तांणी हें काम चालू केलां खणपाचें बंधारा खातीर जे जाग्यार आमचो लोक हांगा सकल झगडून आमी तांकां हाडायलां थंय तांणी तांचे जमनीचेर कसलोच अधिकार ना आनी चौगुल्याची ती जमीन न्हू आनी सरकाराची न्ही ती जमीन आमचे लोकांची आनी WRD आनी तेंचे कॉन्ट्रॅक्टरान ह्या जमनी भितर क्रिमिनल ट्रेसपास करून हे नाशाडी केल्या हे WRD आनी कॉन्ट्रॅक्टराक खरें म्हणल्यार आतां सरकारान क्रिमिनल केस घालून भितर उडोवपा जाय तेंचेर FIR जावपा जाय पयली गजाल ही दुसरी गजाल सरकारा कडेन ह्या बंधाऱ्याचेर कसलेंय इन्फॉर्मेशन ना न्हंय कशी आसा न्हंयेत कितली डेप्थ आसा हें पासून तांकां खबर ना हे ह्या पेपरा वयल्यान आमकां स्पश्ट जाता ह्या कागदा वयल्यान सो सरकार कांय खबर नासतना हो प्रोजेक्ट मुखार जो व्हरूंक सोदता हें फक्त म्हाका दिसता एक पयशाचो एक हें आसत पयशे करपाचो करप्शन हें आसत नाजाल्यार फोर्सान कशे भशेन कोणे तरी वयल्यान सांगलां म्हूण हें मुखार व्हरूंक सोदतात पूण हो प्रोजेक्ट आतां आमकां स्पश्ट जालां की हो प्रोजेक्ट जावपाकूच शकना हो प्रोजेक्ट इम्पॉसिबल आसा कित्याक जे जाग्यार हे बंधारा बांदूंक सोदतात ते जाग्यार हो बंधारा येवपाकूच शकना एक्चुअली गव्हर्मेंटान हेजे क्लीन चीट दिवपाक जाय आसली न्हू अजाप जाता की सरकार हें सगळें जाणा आसतना हो प्रोजेक्ट मुखार कित्याक व्हरूंक सोदता हें आमकां मातशें सुद्दां समजना अशें दिसता की सरकाराचे वयर कोण तरी व्हडलो राक्षस बसला आनी सरकाराची घुमटी धरल्या आनी हो सरकार तो राक्षस कितें सांगता तेंच करूंक सोदता आनी ताका कांयच पडून गेलें ना पयशे काबार जातात प्रोजेक्ट जातलो जावपाना हें सरकाराक कांयच पडून गेलें ना आनी आतां जाल्यार हें 100% क्लियर आसा की हो बंधारा जावपाकूच शकना तांचे कडेन जमीन ना तांचे कडेन न्हंयेचे डिटेल ना तांच्यांनी हो प्रोजेक्ट करूंकूच जायना ह्या स्थितीन ह्या परिस्थितीन सरकारान हो प्रोजेक्ट फाल्यांच फाटीं घेवपा जाय सरकाराक आमी स्पश्ट विचारता बाबा तुमी हे क्रिमिनल ट्रेसपास करतात सरकार जेन्ना क्रिमिनल ट्रेसपास करता जाल्यार लोकांनी कितें करपाचें आं सरकार स्वता कायदो मोडटा लोकांचे जमनी भितर गरीब जे आमचे टॅनंट लोक आसात तांचे जमनी तुमी वचून नाशाडी करतात जाल्यार कायदो कोण हें करतलो सांबाळटलो म्हणल्यार आतां लोकांनी कायदो हातीन घेवपाचो हें सरकाराक जाय हो प्रश्न उठता अभिजित आमी पळयतात की आयज मिराबागची बायलो ज्यो अशी रस्त्यार येयला तुमी पळयले आसा तुमी तेजी ताजी उदाहरण IIT जेन्ना येताली सांग्यार अश्योच बायलो भरल्यो आमची गावडे समाजाच्यो तेंच्यान तो IIT हद्दपार केलो आयज जेन्ना गोवोरमेंट जेन्ना मुद्दम जेन्ना मिराबागांत जेन्ना असो प्रकल्प जेन्ना हाडटा हे सरकाराचें दुश्कर्म अशें तुका दिसता काय कितें सरकाराचे 100% दुष्कर्म आनी एक भशेन हांव म्हणटा की जेन्ना अशें वायट घडटा सरकाराच्या हातान एक भशेन देवानी आमकां हें एक चान्स दिला की आमचे लोक आनी स्पेशली आमची बायलो एक जावन एकवट करून एक मुखारले जे फ्युचर आसा तो बरो जातलो आमच्या हातींतल्यान हें जावपाक देवान आमकां चान्स दिला आनी आमी म्हाका दिसता की लोक असली ऑपॉर्च्युनिटी केन्नाय सोडनात जशें तुमी पळयलां लोलयां सांग्यार मेलावली उसगांव खांडेपार खंय वचूं
आमची बायलो भुरग्यांक सांबाळपा खातीर मुखाल्ली पिळग्यां खातीर जेन्ना तांचेर संकट येता हें समजता तेन्ना जेन्ना एक जावन मुखार सरता तेन्ना म्हाका दिसता एक कितें तरी हे वायट घडणेंतल्यान एक कितें बरें जावन येता सो हे आमी देवाक सदां हें करपा जाय थँक्यू म्हणपा जाय की बाबा तुमी आमकां वाट दाखयली सारकी वाट आनी आयज जे भशेन मिराबागाचे लोकांनी दाखयला सरकार म्हाका समजना कित्याक फाटीं सरना टायम जालो सरकाराचो फोंडे मतदारसंघाचो मिराबाग वाठार आमी पळयताले हांगा मिराबागाक हे पुलाचेर जेन्ना मिराबाग एंट्री जाता तेन्ना हांगा आय लव यू मिराबाग घातले आसा आतां आय लव यू मिराबाग घालपाचे उद्देश कितें खबर ना कारण ह्या न्हंयचे धडेर म्हाका दिसता खूब कितें तरी आसा म्हणून व्हडले व्हडले बंगले येवपाक लागल्या व्हडले व्हडले जमनी हांगा खरेदी जावपाक लागल्या आनी व्हडले व्हडले करोडाचे म्हळ्यार 40 कोटीचे हांगा बंदारो येवपाक लागल्या आतां कोणा खातीर कोणा पड भरपाक हें खबर ना पूण आमी अशें आयकलां आयज महिलां कडेच्यान बायलां कडच्यान आयकलां की वॉर्डानी जो आसा हो खंय तरी कांयच हांगा शिरोड्या मतदारसंघाक भितर तेजो मोठो प्रोजेक्ट आसा आनी हें उदक जें आसा 40 MLD हें उदक वचपा वाडत आतां 50 MLD जाल्लें आसा रेट ऑफ कॉस्ट तेजो वाडलेलो आसा म्हणटनीक आज मिराबाग वासी जे आसा ते जे कितले वर्सां जाणटेले हो मिराबाग वाठार हो मिराबाग गांव सांबाळून आसले आज तेंची परिस्थिती ह्या भुरग्यांची किंवा तेंची भुरग्याची परिस्थिती आज रस्त्यार येवपाची जाला आतां मिराबागा अशी कितें आसतलें किंवा मिराबाग हो कोणी सांबाळून दवरलो आनी तो मिराबाग कोण विकपाक वयता हे लोकांक आतां प्रश्न पडना लोकांक क्लियर कळलेलो आसा की मिराबाग कोण विकपाक वयता कारण विकले नंतर करोडाचे जे हें आसा तें इन्कम आसा ते खंय तरी माळयेर येवपाचें आसा अशेंय म्हणटा लोक आतां खंयची माळी हे मिराबागां बेस बरें लोकांक खबर आसा आतां आमकांय खबर ना खंयची माळी ती आयज आमकां आनीक हें दिलें जें काम हांगा चलता ही चौगुलेली प्रॉपर्टी न्हू तर हांगच्याच मिराबागची कोणा तरी प्रॉपर्टी आसा हें सगळें जर काडलें प्री प्लॅन आनी प्लॅनिंग जर केलो आनी पळयलो जाल्यार हांगा इलिगल टोटली जो आसा बंदारो ह्या मिराबाग वाठारांत येता आनी मिराबाग बुडोवन एक मिराबाग गांव बुडोवन 500 घरां सुमार बुडोवन हे एक मतदारसंघा भितर जें उदक दिवपा पळयता ह्या मतदारसंघाक न्हू आमी हांगा वयर फोंड्या पळयता कश्टी आसतले किंवा दुलबानगर आसतले हांकांय उदक मेळपाना आयज लोकांक पेटोवन घातला की हांगचें जर उदक लिफ्ट जालें डॅम जावन जर जालें जाल्यार तुमकां सगळ्याक उदक मेळटलें पूण कोणाक उदक मेळपाना ही जी पायपलायन वयतली ती डायरेक्ट हांगा आमचे जो डॅम आसा म्हैसाळ डॅम आसा तितूंत वयतले आनी थंयच्यान लिफ्ट जातलें म्हणटकीर हे उदकाचो फायदो जेन्ना गांवांक जायना ज्या मिराबागाक जायना जे वयले वाठार जे आसा तांकां जायना जाल्यार हो जर मिराबागा बंदार जावन तर आनी कोणाली जर दिल्ली वालेली पोटां भरता जाल्यार लोक ऑफकोर्स रस्त्यार येतले आनी येवपाकच जाय आनी जेन्ना जेन्ना लोकांक आयज प्रत्येक दिसा आयज 15 दीस आसा जेन्ना जेन्ना लोकांक सगळें कळटा तेन्ना तेन्ना लोक सगळे पेटोवन उठले आसा कोण मलाई खावपा पळयता आनी कोण हे दुदा वयले ते वयले आमी म्हणटा पळय साय जी आसा ती उगलोवन फूक मारून पिता हें आयज स्पश्ट जाल्लें आसा आयज कोणाची कशी पाळी येत हें खबर ना महिलांचो वर्ग आसा हो महिला वर्ग सुद्दां पेटोवन उठला आसा आयज जी आमी पळयतात जी सांग्या वयल्यान आमची जी सालावली नदी व्हांवता किंवा ह्या सायडीच्यान जुवारी परती व्हांवता किंवा आमी कालेची न्हंय येता ती जर पळयत जाल्यार त्रिवेणी संगमाचो हो संगम आनी जुवारी न्हंय ह्या जुवारी काठाचेर अनेक कितें लोपलेलें आसा अनेक कितें दपलेलें आसा आनी हे दपलेले मलाई खावपाक हे सगळें दिसून येता तुमी पळयतात पळयता आसतना तुमकां दिसता आसतलें हें कितें आनी काय कितें इन गोवा खातीर उदय देकर सावर्डे.